मगोच्या भावन भयणो तांच्या लग्नाची परंपरा अशी आसली जेन्ना न्हवरो येवपाचो आसा तेन्ना आखो गांव लग्नाच्या दिसाक रस्त्यार दिवल्यो पेटोवन न्हवऱ्याक येवकार करूंक उब्यो रावताल्यो सगळीं. न्हवरो केन्नाय येवंक शकतालो देखून व्हंकलेचे घरांतल्यांनी जागृत रावून चतूर रावून रावचें पडटालें. आनी हेंच आयच्या ह्या वोपारींतल्यान जेजू आमकां आनी आपल्या शिसांक सांगूंक सोदता की आमी ताच्या येण्याक जागृत रावूंक गरजेचीं. जेजू आमकां सांगूंक सोदता की आमचो भावार्थ आमी गोड करूंक गरजेचो. आमी तर वेळ काडलो आनी निमाण्या वखदार रावली जाल्यार आमी त्या पिसाड बायलां भशेन जायत. जेतूंक जाय आमी सोदपाचें काळीज की ताकाच पडयेन रावपाचें काळीज ताका जाय. आनी ह्या आयच्या वोपारींतल्यान जेजू आमकां सांगता आमी तर जेजूक सोदीत रावल्यार आमी जेजूक अणभवूंक पावतलीं. ह्याच ह्या शाण्या आनी पिसाड वस्तोरींच्या वोपारींतल्यान जेजू आमकां कळीत करता. मगाच्या भावान भयणो आमकां ही वोपार जायतीं शिकोवन दिता. तिदां गोरी भाशेन आमकां सगळ्यांक ह्या सर्गीच्या राजान येवकार दिल्लो आसा, आपोवणें दिल्लें आसा. त्या वस्तोरी भाशेन तांकां ह्या लग्नाक आपयली ते भाशेन आमकां सगळ्यांक आपयल्यां, आमकांय सगळ्यांक विचून काडल्यात. आनी आमचे मदें एक उजवाडाची दिवली आसा. आमचे मदें देवान हो उजवाड घातलेलो आसा आनी हो उजवाड आमी पालोना जावंक आनी जळत धरूंक आमी वावरूंक जाय. कशें? आमी आमचे भाव आमचो भावार्थ गोट करूंक जाय. आमच्या भावार्थान आमी हो उजो आसा तो पालोवंक दिवचे नात. आनी हे होच उजवाड आमी दुसऱ्यांक दिवंक पावतलीं. तर हेंच आयचे ही वोपार आमकां सांगता. प्रितीच्या मोगान प्रितीच्या भावान भयणो हो उजवाड जर आमी पालोवंक दिवंक शिरी पडना हो तरी आमी चालू दवरतले जाल्यार आमकां देवाचेरूच आदारून देवाचीच वाद पडोवंक आमकां गरजेची. जायते फावटी ओके आमी आयकतात पयले आदलेच्या दिसांनी जायत्यो आमकां खबर नासली केन्ना येतलो न्हवरो केन्ना येतलो खंयचे गोडी येवं जातालो. पूण आतां आमचे लागीं सगळीं आसा. आसून देखून आमी जायते फावटी आमच्या दुसऱ्या कार्यक्रमाक देखून लेट पावतात, वेळ करून पावतात. आमचें जिवीत सुस्त जिवंक जायती इच्छा आसा. पूण मोगाच्या भावान भयणो आमी तर हेंच अशीच जिवी जियेल्यार आमी सर्गीच्या राजाची परगटणी करूंक पावची नात. आमी दर एक क्रिस्तांव आमकां आपोवणें दिल्लें आसा आनी दर एक क्रिस्तांवाचें काम जावन आसा, कार्य जावन आसा जेजूचें आनी देवाचें सर्गीचें राज परगटपाचें. आनी हेंच आमी ताचेरूच आदारून रावल्यार ताचेच मागण्यान रावल्यार आमी करूंक जाता. देखून आयच्या दिसा आमी नियाळ करता आसतना आमी ह्या वाचपाचेर ह्या वोपारीचेर नियाळ करता आसतना आमी मागुया आमी जेजूकूच अणभवूंक, जेजूचीच वाट पळोवन रावूंक, जेजूचेच आदारून आमचें जीत फुडें व्हरूंक. हो उजवाड जो आमच्या काळजांनी भितर आसा तो पालोना जावंक आमी तो आमच्या भावार्थान भरून दुसऱ्यांक पळजलावंक आमी मागुया.